कितें जाल्यार आमी आसपा न्हय. हें करप्शन इतू लिमीट वचत जाल्यार आमी आसपा न्हय. करप्शन मनीस जावपा जाय, जाती गरीब लोकांक स्कीम दिवपा जाय. आनी इतलें म्हणून हांव रावतां आमचे बरे मनशाक राजनाक एक बरे मतांनी निवडून येतलो. दिल्ले बाप रेसिओ डिसोजा, बाप नरेंद्र स्वामीकर, आता भितर सरिल्ले बाप म्हगेलो फ्रेंड सदांच म्हाका फोर्स करपी राजेंद्र राव 6 म्हयने पयलीं म्हजे म्हऱ्या आयिल्लो आनी हांवें ताका नाका ना म्हणिल्लें. तो बाप रमेश आनी म्हज्या जमिल्ल्या भावाक न्हू आमी भयणीन. म्हाका 10 वर्सां हांवें नगरसेवक पद केलें आनी हांव नगरसेवक जातनाच बीजेपी सरकार आयले आनी बीजेपी सरकारान त्यो बऱ्यो स्किमी काडल्यो. पयल्याचे बरी स्कीम म्हणल्यार लोकांक तेन्ना 500 रुपया, आतां ते 1000 जाले. ते 500 रुपया. मागीर थोड्यांक पयलीं पंचायतीकच टॉयलेट मेळटाले, फ्री टॅप कनेक्शन फक्त पंचायतीक मेळटाले आनी फक्त आमदाराक. ते बाब मनोहर पर्रीकरान आमकां सगळे म्युनिसिपालिटी बसून कावन्सिलरांक पास करून दिले आनी ताजेर कुंकळचे खूब लोक खुशी जाले आनी ते 500 रुपया पळय आमकां गरिबां पसून आमकां पावोवपाची एक संदी मेळ्ळी. ताजेर आमकां ती गरिबांची पळय आमकां ती देव बरें करून मेळ्ळें. ताज्या हाजेर म्हाका म्हाका दिसता ते गरिबांचे आशिर्वादाचेर आज लोकांनी म्हाका हांगा उबरा म्हणून फोर्स केलो. हांवें नाकारली पयलीं ते बरें आमचे तुजे फाटल्यान आमी रावतात, पूण हांवें तांकां म्हाका भंय दिसपा मुखार कशें जातलें काय म्हणून प्रचाराक वटेन एक वटेन आनी मागीर निवडून आयल्या बसून एक फावट चुकून जर निवडून आयलो तर म्हाका म्हणलें खूब त्रास जातले म्हणून हांव नाकारतालो. पूण शेवट म्हाका सगळे मनशांनी फोर्स करून तिकेट दिली, तिकेट घेवपा लायली. पूण म्हाका खूब उमेद दिसता की जे मनीस म्हजे फाटल्यान लागिल्ले बाबा तूं राव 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 म्हणून, ते मनीस आतां बसून म्हजे फाटल्यान ते थोडे रिटायर्ड टिचर कामां आशिल्ले गव्हर्मेंट ऑफिसर भितरल्यान ते अजून बसून म्हजे बरोबर खूब त्रास घेता. ते तांचे हांव मना पसून आभार मानता. तुमी जाणात 4.5 वर्सां तुमी 51 म्हयने बीजेपी सरकारान राज्य केलां हांगा. ताजे हे आशिल्ले मनोहर पर्रीकर. तुम्ही मनोहर पर्रीकरा राज्य पळयलां आनी आतां काँग्रेसीची 10 वर्सां पळयलां आनी हाजे पयलीं काँग्रेसीची पळयलां. फक्त ते 4 वर्सां पळय राज्य केलें आनी तातूंत त्यो स्किमी कश्यो काडल्यो. रामदेव म्हणून काडली, दयानंद निराधार योजना, कॉम्प्युटर, अश्यो सगल्यो स्किमी काडल्यो. लोक सॅटिस्फायड जाले. लोकांक ते सरकार सदांच हे सदांच त्या सरकाराची याद करपाक लागली आनी हांणी त्यो सगळ्यो स्किमी थंड उडयल्यो. थोड्यांक 1,000 मेळटा ते मेळना सारखे, कॉम्प्युटर तर मेळना आनी काजार जाल्ले आहात. लोकांची राहणीमान इतली सकल देंवला, सामकी म्हारगाय इतली वाडल्या तर लोकांक 2 वेळा जेवताले ते पसून 1 जेवणाचेर पावले. आनी ते फक्त थंय वतकीर मनोहर पर्रीकार म्हणटकीर मातशी तांकां एक आशय येता आनी ताणें म्हाका भरघोस मतांनी निवडून येतलो म्हणून ताणें म्हाका पाठिंबो दिला. घेना आता मुखार कोपरा बैठक आहा. आता बाब मनोहर पर्रीकर उलोवपा आसा तेन्ना हांव एकच तुमकां रिक्वेस्ट करता, हांव पळय निवडणुके उबो रावला तो म्हाका भरघोस